हांव देव बरें करूं म्हणटा बाय अमय नाटेकार आमचो बिझनेसमॅन आनी आमच्याच तो वाड्याचो वॉर्ड नंबर 10 आनी सांगचें म्हटल्यार हे काम अमय नाटेकारानूच केलां की न्ही कावन्सिलरान आनी न्ही मुन्सिपाल्टीन की हे तेणें पर्सनल आपले मनीस घालून आमच्या व्हिडिओ पळयला आनी आमच्या उतराक तेणें मान दिवन आपले मनीस घालून हे काम करून घेतलां आनी ताका हांव आनी एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव सचिन किटलेकार. हांव आतां अंसा भाटान आसा. त्या दिसा आमी हांगासर व्हिडिओ केल्लो की दाखयल्ले की हांगासर कशी झाडां वाडलेली हेजेर आमच्या स्टेप्सांचेर बी कांयच दिसनासलें हांगासर झाडां. कोण पांय घालतलो जाल्यार हांगासर पांय घालपाक मेळनासलें. जळी मळी सगळीं झाडां येयल्ली, पेवर्स थोडे फुटलेले आसले आनी आतां तुमकां दाखयता आमी काम करिना केल्या उपरांत हांगासर पळय आतां कशें लिपेज जाली ती. शेखर मातशें दाखय तेंक पळय कशी लिपेज जाल्या. म्हणजे आजुनूय काम चालू आसा आमचें तेजेर. आतां तेजेर हे करून झाडां कापल्या दोनाय सायडीक लिपेज म्हणजे आमकां सुद्दां आतां वेवस्थीत चलोन वचोंक मेळटा. त्या दिसा आमकां हांगासर पांय घालपाक भंय दिसतालो, स्टेप्सांच दिसनासली. पण आतां तेजेर ब्लिचींग पावडर घातला आमी आनी सगळ्यांची झाडां कापून क्लिनलेस केला. ताका लागून हांगासर आमकां चलपाक आतां बरें हें मेळटा. त्या दिसा ती आमी पंडीत पडलेली पळय तेन्ना आमकां तिणें फोन करिना बरोबर आमकां इमिजिएट आमी येयले हांगासर आनी व्हिडिओ केलो आनी 2 दिसांनी आमकां बाब आमच्या बिझनेसमॅन अमय नाटेकारान सांगलें की आपूण मनीस दिता, तूं मातशें तें करून घे म्हणून. आनी तेज्या उतराक तेणें त्या दिसा मनीस धाडले आनी आमी हे सगळें करून घेतले आनी आजुनूय काम चालू आसा. हे पळय लेबर आमचे आजुनूय हांगासर आहा तेजे आनी काम चालू आहा. आनी झाडां बिडां सगळीं काडून घेतली आनी आतां पळय कशी दिसता ती. म्हणजे वयर कँक्र्याचें हॉस्पिटल भशेन दिसता. त्या दिसा हांगासर कांयच दिसनासलें. ही अशी परिस्थिती आसली. सगळीं हांगासरली घाण काडून गेली आनी त्या लेबरांनी अक्षरशः बरें काम केल्लें आसा. खरेंच मना पासून तांकां आभार म्हणटा हांव तेंचे अमयाचे बी. कित्याक बरें काम केलां, सांगल्या तितलें तेंच्यांनी काम केलां. आतां सकयल पर्यंत पळय थोडें मातशें उरलां कितें तें आतां करतले. ते 2 दीस जाले लेबर ते हांगा काम करतात आतां. थँक्यू. आतां अमय नाटेकारान आमचें इतलें काम करून दिलां. खरेंच ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें आतां उरलेलें कितें काम आसा पळय आतां पेवर्स घालूंक जाय कितें फुटलेलें बी आहा पळय तें मुन्सिपाल्टीन आनी आमची कावन्सिलर आहा पळय तेणें इनिशिएटीव घेवन हांगा आतां चवथी पयलीं तेजें बाकीचें कितें आहा तें काम करून दिवचें तेंचें. आनी हांगासर हें आतां रस्तो आहा पळय तो रस्त्याक तुमी डांबर बी घालचो तेंचो, नाल्यार बरें कितें पेवर्स बी घालून तेंचे हांगासर वेवस्थीत करून दिवचें. जेणे करून कित्याक खरें काम केलां तें आमच्या बाब अमय नाटेकारान खरें काम केलें. उतराक तेणें आमचो व्हिडिओ पळयलो केलो तो आनी इमिजिएट तेणें आमकां दुसरे दिसा फोन केलो की बाबा सचिन की अशें हांव शेखराकूय फोन केलो, म्हाकाय फोन केलो न्ही पर्सनल की अशें आपूण मनीस दिता लेबर, तूं मातशें तांकां दाखय आनी करून घे म्हणून. त्या पर्यंत तेणें धाडले मनीस आनी काम करून दिलें. ताका बद्दल हांव आनी एकदां ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आतां हांव सांगता की मुन्सिपाल्टीक आनी आमची कावन्सिलर आहा ताका हें आतां उरलेलें पळय फुटके बिटके कितें आहा पळय ते हे पेवर्स बी ते तेंचे घालून दिवचे, तांकां बरें करून दिवचे. तें तितलेंच मागता हांव. थँक्यू.